गोविंदबाब तेरा व्हडलो आंदोलन करपाचें आशिल्लें तुमी आझाद मैदानचेर त्या कडून एक धाकटे एक मेळावो तुमी आपयल्या कितें म्हणून सोदता हेजेर नाही कशें आसा आमकां न हें आमी सुरवातीक परमिशन दिलें आमकां कळ्ळें आझाद मैदानाचेर पूण अचानक तेंच्यांनी कितें केलें सांग पळय हें आसा न्ही आमचें रिजर्वेशन आसा तें कॅन्सल केलें कळ्ळें न्हू सो मागीर आतां जेन्ना आमच्यो गांवां गांवांनी सगळ्याक ऑल ओव्हर गोवा जेन्ना बैठका जाल्ल्यो कळ्ळें सगळी तयारी जाल्ली आनी तयारी जाल्या नंतर तुमी जाणा न्ही की ही तयारी जाता अशें कळ्ळ्या बरोबर जे आतां एक वर्स सुमार जालें एक लास्ट जे नोटिफिकेशन काडपाक जाय आसलें अपॉइंटमेंट ऑफ द डेट जे डेट ती कसली हेची इलेक्शन कमिशनाक ते पावर दिवपाचें ती वचून तुमी जे कितें आमकां मेळपाचें आसा रिजर्वेशन जे सीट मेळपाचें आसा तेजेर वचून तुमी काम करा आनी ते खंयचे खंयचे सीट आसा ते तुमी तेंच्यांनी ते हेजे प्रमाणे ते ठरोवपाचें इलेक्शन कमिशन इलेक्शन ही तेंच्यांनी ते दिसा 6 तारखेर तेंच्यांनी काडलें न्ही मागीर नोटिफिकेशन काडलें सो तेतूंतल्यान आतां कितें आसा बाकीचे एक 3-4 सुमार स्टेप आसा ते हें जातलें कळ्ळें न्ही फॉलोअप जावचें कळ्ळें न्ही मागीर आतां सीएमान ज्या प्रमाणे हें म्हटलेलें आमकां आमी ते दिसा मेळ्ळे तेन्ना तें सांगलें की एक 2-2.5 म्हयने लागतले कळ्ळें न्ही सो त्या प्रमाणे आतां आमी कितें आसा आमी आमचें आंदोलन आसात जें कितें आमची हें आसा युनिटी आसा कळ्ळें न्ही ती आमी तशें आतां जो पर्यंत आमच्या पदरान पडनात कारण कितें आसा तें बिल आयचो 13 तारीख कित्याक आयज वर्स जाता तें बिल पास जावन पार्लमेंटान बिल पास जावन आनी राष्ट्रपतीन हें बी दिवन एसेंट बी दिवन 1 वर्स जाता 1 वर्स जालें ह्या सरकारान कांयच करूंक ना पण जेन्ना आमी जागृत जातले जे आमचे सगळे युनिटी जाली आनी सगळे आपले मतभेद विसरून सगळे जेन्ना एकठांय आयले कळ्ळें न्हू तेन्ना सरकाराक जाग आयली कळ्ळें न्हू हें मोठें जातलें सो त्या प्रमाणे अंडर प्रेशर तेच्या मुखार कितें जातलें तें स्मॉल स्केलार जातलें पण ना हेच्या मुखार कितें आसा तेंच्यांनी आतां जाता तितके बेगीन न्हू हो जो हें आसा प्रश्न सुटाव करपाक जाय तुमी जाणा न्ही बाकीचे आसा 27 पयलीं जातलें काय दिसता जावपाकूच जाय आमी जाल्या शिवाय सोडचना कित्याक कारण कितें आसा तुमी बाकीचे जे पळय हें आसा काय न्हू ते ऑब्जेक्शन घेता आनी कितें अशें सगळें चल्लेलें आसा पूण ताका बेस कांय ना कळ्ळें न्ही ऑल ओव्हर इंडिया इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल रायट न्ही कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हटल्या बरोबर जे कितें आसा रायट जे आसा त्या प्रमाणे ते कितें जावपाक जाय सांग पळय की दिवपाक जाय न्ही तें बाकी सगळ्या स्टेटींनी दिल्लें आसा जे कोण आमचे बरोबर हें जाल्ले नोटिफाय जाल्ले 2003 कळ्ळें आनी ते दुसरें कितें करता की हेजो फिगर जे आसा आतां 2026 हेजो 26 जो हेजो सेन्सस जावपाक कास्ट सेन्सस जावपाचो कास्ट सेन्सस आनी हेजो कांय संबंद ना कळ्ळें न्ही आमी गोंयान कितके आसा हेजो 2001चो पळय सेन्सस जाल्लो आमी जरी लेट हें जालें 2003 जालें पूण आमी गावडे कितके आसा गोंयान हेचो आमी ओबीसी तेन्ना आसले कळ्ळें न्ही आमचो डेटा तेंचे कडेन आसा न्हू तीच कम्युनिटी आसा ती एसटी जाली कळ्ळें आनी एक प्रश्न गोविंदबाब आतां एसटी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाल्या उपरांत ओबीसी जे आसा ते ओबीसीची रिजर्वेशन जावपाक जाय म्हणून मागणी करतात हेचेर तुमचे कितें विचार नाही कितें आसा एक म्हणजे कितें आसा तेंचें अज्ञान अशें आसा जे कोण ते उलयता ते पूण आमी ना म्हणना खरें म्हटल्यार गोंयान ओबीसी जे मेळ्ळे काय न्हू ओबीसी जे रिजर्वेशन मेळ्ळें वो हांवें म्हणजे म्हाज्या अनेक मुलाखतीन हांवें म्हाजो हें केल्लो आसा आमच्या खातीर जालें तें आमचो मनीस एडवोकेट गुरू शिरोडकार आनी हांकां हेल्प केलें त्या वेळार कळ्ळें न्ही हांकां बीपी मंडळान भायर मारिल्ले दवरून नासले ते लिस्टान नासले ओबीसीच्या पूण हे आमच्या गुरू शिरोडकारान कितें केलें सांग पळय तांकां त्या हितून तेजी तशी मांडणी करून स्टेट लेवलाचेर जेन्ना रवी नाईक जो हें आशिल्लो सीएम आशिल्लो तेन्ना तेणी ताका एक कमिशनर पद दिलें आनी ताका हें केलो आनी तेणी तें सगळें तेच्या जाग्यार उडोवन दिलें आमच्या मनशांक एसटीच्या कळ्ळें न्ही आतां तूं म्हणटा पळय काय न्हू तांकां तें रिजर्वेशन जाय खंयचें हेचें सिटांचें तें आमच्या घटनेन आसा न्हू तें जाल्लें ना रे बाबा तुम्ही पळयतात GNH.